हांगासर एक ग्रोट्टो तयार जाते आसा मस्त सुबीत आसा कामाच्या अंतर आसा वय ह्याच्या विशयान इल्लें सांगीत गी तुमी हे एक्चुअली अंडमान व्हरूंक वय वय अंडमान आमी ते पीस पीस करून पॅक करून धाडचे हें खाली इमाज दवरचे एक पीस मात्र मागीर भायली सोबाय पुरो आमी थंय वचून थंय वचून करचे वय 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 सोमेस्तांक प्रणाम कार्मेल किरणाच्या आयच्या या विशेष अंगठ्याक तुमकां सोमेस्ता मोगाचो येवकार मागता पयल्यान पयलें कार्मेल किरणाच्या सोमेस्त वीक्षकांक मोंती फेस्ताचे हार्दिक शुभाशय आमी पाठयता मोगाळ वीक्षकांनो तुमी खंय मनी इगर्जांनी वा पूण शेताक वा कोणाच्या घरा मनी गेल्यार आमकां भितर सरतना फस्ट दिसचो मुरी मायचो ग्रोट्टो आनी तो पसंद जालो जाल्यार आमी फस्ट वचून ती एक फोटो काडटा तर हे ग्रोट्टे कोण बांदतात ताचे फाटल्यान कितलें काम आसा तें पुरो आमी आयच्या एपिसोडांत आमी समजून घेवया आनी आमच्या मंगळुरांत ग्रोट्टे बांदचो एकलो फामाद मनीस आसा तो जावन आसा वॉमंजर फिरगोजीचो मानेस्त वॉल्टर पिंटो या तांचे लागीं या विशेष अंगठ्यांत आमी उलोवया मोगाचे न्हू आमचे सवय आसात मानेस्त वॉल्टर पिंटो तांच्या घरा आमी हांगासर येवन पावली हांगा पळयतना फस्ट आमकां दिश्टीक पडलो हांगासर आसता सुबीत मुरी मायचो ग्रोट्टो आनी तिसल्या कुशीन ते मस्त ग्रोट्टे तयार करून आसात पयलीं आमी उलया हॅलो सर तुमी कशे आहात आमी बरी आसात पयल्यान पयलें तुमकां मोंती फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयता तुमकां आनी सर ग्राहकांक तुमच्या वीक्षकांक सगळ्यांक मोंती फेस्ताचे शुभाशय पाठयता ओके तुमी आतां ह्या फिल्डाक येवन ऑलमोस्ट 30 इयर्स जाले म्हणून आयकलां हांवें ओके तुमी फस्ट ग्रोट्टो खंय बांदलो फस्ट आमच्या वामंजरी इगर्जेन बांदलो फस्ट ग्रोट्टो त्या उपरांत मागीर कंटिन्यू केला आमी आतां फस्ट ग्रोट्टो बांदतना ह्या तुमचो तो फस्ट ग्रोट्टो सो पदराप तुमचे लागीं कशें अप्रोच जालें एक्चुअली आमी आमच्या इगर्जेंत आर्ट वर्काचे तें फ्री हें करनासलें तेंच्या फेस्तांक डेकोरेशन तें म्हणून मागीर म्हजो बाब कॉन्ट्रॅक्टर म्हळ्यार सिवील कामां करतालो म्हळ्यार मेस्त जावन आहलो ताका मेस्तां म्हणून वळखतात आमच्या गांवांत तशें पाद्र्याप एक दीस म्हणालो म्हळ्यार एक सिस्टरीन ग्रोट्ट्याक पयशे दिता म्हणलें देखून पाद्र्याप म्हणालो तुमचे आर्ट वर्क आनी हें कन्स्ट्रक्शनाचे सिवीलाचे दोनी सांगाता आनी सुबीत ग्रोट्टो बांदीचे तशें आमी बाबावानी सांगाता मेळून एक 3 नमुन्याचे ग्रोट्टे तयार केले मातयेंत फस्ट ताचे उपरांत आमी इगर्जी करून दिले तांणी एक सिलेक्ट केलो आनी तो फस्ट ग्रोट्टो आमचो त्या उपरांत आमी ग्रोट्ट्या विशयान परत स्टडी करून ग्रोट्टे कशे जायचे कले खंयच्या इमाजी कले जायचे ते ताचे रीत नीत कशें तें हांव हें केलें वय फस्ट वय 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 मागीर ताका वय आतां हांव प्लॅनांत करून दिवचे वय 3 प्लॅनां दिता तातूंत तांणी सिलेक्ट करून मागीर कंटिन्यू वय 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 तशें करचें तुमी आतां फस्ट वॉमंजर फिरगोजीन केल्लें मागीर तुमकां कशें ऑर्डर्स येवंक स्टार्ट जाले फस्ट वॉमंजूर केलो ताचे उपरांत एक्चुअली तदाळ आमकां तें कंटिन्यू करचें प्लॅन नासलें म्हळ्यार एक ग्रोट्टो बांदलो ताचे उपरांत आमकां कांय हांगा गुरुपूर इगर्जेंत ऑर्डर आयलें ताचे उपरांत रेमंड्स कॉन्वेंटान सांगलें मागीर बेतनी सिस्टरांचे ताचे उपरांत कंटिन्यू जावन उंत गेले वय वय मागीर वय वय एडवर्टायज ना कांय ना तेंत पळोवन एकामेका पळोवन एकामेका सांगून तशेंत आयलें एक तुमचें काम तितलें बरें आसलें म्हूण जालें सवाल कितें म्हळ्यार तुमकां मस्त ऑप्शन आहलें ह्याच फिल्डार मुखार वचेक म्हूण तुमी पर्टिक्युलरली कित्याक मुरी मायचोच ग्रोट्टो करीजे म्हणून तुमच्या मोतीक आयलें मुरी माय वयर मोग इल्लो चड म्हूण चिंता मुरी मायर इल्लो मोग चडत सगळ्यांक केल्ले बरी आमकां इल्लो चड मोग कित्याक म्हळ्यार ती हरये काकडी आमकां राखता आनी आमी ग्रोट्टे मुरी मायाचे चड बांदल्यात पूण सकट सांता भक्तांक जेजूच्या इमाजेक जावन दी नाजाल्यार मस्त आलतारी तें पुरा हें करना आसा मोरयेचे ग्रोट्टे मात्र इल्ले चडत म्हळ्यार सगळ्यांक मस्त मोग मोरयेचेर आवयचेर मोग चड न्ही गे वय तशें ग्रोट्टेत चड आसात वय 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 आतां ऑलमोस्ट 29 इयर्स कंप्लीट जावंक आयली कितले ग्रोट्टे बांदल्यात तुमी येदोळू 2020 मुसर जाले लागी लागी वय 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 येवच्या वर्सा आमचे 30 वर्सां जातात वय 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 येदोळ मुसर बांदल्यात व्हडलो ग्रोट्टो खंय आसा तुमी बांदून येदोळ बांदिल्ल्यात व्हडलो ग्रोट्टो
ग्रोट्टो आमच्या मैसूर कॅथेड्रल सेंट फिलोमेनांत आसा मस्त व्हडलो तो वर्ल्डांत तो व्हडलो म्हणटात म्हळ्यार ताचे भितर एक व्हडलें चापल आनी केलां आमी वय वय ते म्हळ्यार इगर्जींत थोडे वाती पेट्टात आनी प्रॉब्लेम समस्या जातात म्हणून आमी ते सपरेट एक ते हें केल्लें चापल ताचे भितर वाती पेटोवंक आनी प्रोविजन करून दिलां वय वय आता मंगळूर DSCन मात्र की या दुसरे कडेन तुम्ही बांधला ना आमी सगळ्या भारताक गेल्या सगळ्यांनी गेल्या मस्त वय कर्नाटक केरळ गोवा तमिळनाडू बिहार तेणे सगळ्यांनी नॉर्थ इंडिया पुरा भोवल्या आमी वय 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 आता पर्टिक्युलरली खंयचो एक ग्रोट्ट बांदतना काले मनी प्रॉब्लेम जाल्ले आसा गी तुमकां उडास आसचे तसले वय उडास आसचे तसले मस्त जाल्यात प्रॉब्लेम्स मस्त जाल्यात वय एक हांव आनी म्हाका म्हळ्यार ड्रायव्हर नासल्या वेळार म्हणजे मिसस आपोवन व्हरता तेणे म्हणून तशें हांव आनी ते येताना एकटी कार एक्सिडेंट जालें आमचें व्हडलें एक्सिडेंट तें वय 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 तातूंत आमी काही एक सगळ्यांनी चिंतिल्लें त्या वेळार आमी स्पॉटार गेल्या म्हणून वय पूण आमकां एक ल्हान एक मार्क्स पडोना तितल्याचेर तें मिराकल वय ताच्या उपरांत कारकोळ एक व्हडलें एक्सिडेंट जालें तें म्हज्या पांयांक मार जावन नी कॅप आनी क्रॅक जावन ते मस्त समस्या जाले पूण डॉक्टरान ऑपरेशन करच्या दिसात ऑपरेशन करच्या पयलें परतून एक सेकंड टायम हें एक्सरे आनी MRI काडूंक सांगली तांतू पळयतना पुरो क्लियर आसा तें व्हडलें मिराकल वय वय तशें मस्त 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 मिराकल जाल्यात म्हज्या जिवनान म्हणलें कोण बांदयतात तें सादारण येदोळ एक 98% पुरो मस्त मिराकल जाल्यात वय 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 तुमी आतां 2020 ग्रोट्टे बांदल्यात न्ही टोटल तांतू तुमचो फेवरेट ग्रोट्टो खंयचो फेवरेट वय वय कितें म्हळ्यार फेवरेट ना फेवरेट मस्त सक्कडी फेवरेट कित्याक म्हळ्यार आमी एक कडेन ग्रोट्टे काळजाक मस्त पसंद एक मैसूरचो आसा वय ताच्या उपरांत व्हडलो ग्रोट्टो वय वय तो मस्त खुशी जाली आमकां म्हळ्यार लोकांनी मस्त पसंद केल्लो तो ताच्या उपरांत मस्त आसात वय वय सकड म्हळ्यार एक कडेन आमी कालांगी म्हळ्यार एक कडेन बांदलेले आनी एक कडेन कॉपी करना जाय जाल्यार मस्त स्पेशल ते क्वेश्चन विचारूंक आसलें एक्चुअली एक कडेन बांदिल्लो ग्रोट्टो आनी एक कडेन आसना डिझायन्स ते कंप्लीट डिफरंट आसता तुमची ताका काले सिक्रेट म्हणी आसा गी स्ट्रॅटजी तुमची सिक्रेट म्हणून न्ही ते कालांक म्हळ्यार आतां आमी आतां आमगेर बांदलो ग्रोट्टो तो हांव आतां आनी कडेन येता ओ सेम ग्रोट्टो तें आसा तशें म्हणच्याक तें तांकां ऑल इंडिया ट्रॅव्हल करतात न्ही तांकां हो मंजुरान बांदलो तीं कळना जाल्यार पूण आमी फोटो काडून दवरता न्ही तदळा इल्लेशें जाता म्हळ्यार थंय आमचे बरीच आसा तशें आसा पूण थोडे कडेन मात्र तोच सेम जाय जे म्हणटात वय लागीं लागीं 500 ग्रोट्टे सेम आसले बरें आसा म्हळ्यार चेंज करता पूण थोडे इल्लेशे तशेंच जायचे ट्रेडिशनल जायचे तशें म्हणून देखून आमी थोडे तशें करीचे पडटात पूण सडाव जो न्हू मॅक्झिमम पुरा दुसरेच वय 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 तुमी आतां मुरिमाचे ग्रोट्टेचो न्हू सांताबोगचेचे आनी आय थिंक तुमी क्रिब्बांनी पुरा करतात न्ही थोड्या फिरगजांनी पळयले हांवें फोटोज वय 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 ग्रोट्टे श्रायन्स आल्तारी क्रिब्ब मागीर कुर्सवाटेची तेसावां ताच्या उपरांत रोजरी पार्क तें पुरा हें करता भक्तीपणाक जाय जाल्यार पुरो करता वय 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 आतां मॅन्युफॅक्चरींग पुरा हांगात तेगे सर वय मॅन्युफॅक्चरींग आतां सद्याक हांगात दुसरे कडेन आहलें तें जाग्याच्या समस्या जाल्यार आतां आमी तात्कालीक तरान हांगा करतात आसा दुसरे आतां दुसरे पळयतात आसा वय वय हांगासर थोडे प्रिपरेशन जावनूच आसा वय ह्याच्या विशयान तिले सांगा आमकां हे आमी हांगा स्ट्रक्चर तयार करचें एक्चुअली कंपनीन हांगा स्ट्रक्चर तयार करून ताचे उपरांत आमी बायली सोबाई ताचे उपरांत पेंटींग एक्स्ट्रा कामां पुरा थंय सायटान वचून करचीं पळय हें आतां ही माज दवरूंक हे आतां फाटली सायड मुखली सायड दिसल्यान आसा वय वय हे एक डिजायन हें पुरा व्हरूंक आमकां म्हळ्यार तें आमी थंय व्हरून मागीर सेटींग करचें वय वय जाग्याच्या अभावान पूण तुम्ही करून दवरले ल्हान ग्रोट्टे मस्तात ते आमी आतां फेस्ताक भायर गेल्ले चिंतिल्लें पूण थोड्या कारणांनी ते इल्लेशें पेंडींग दवरलां वय वय हांगासर एक ग्रोट्टो तयार जाते आसा मस्त सुबीत आसा कामाचें अंतर आसा वय ह्याच्या विशयान तिले सांगीत गी तुमी हे एक्चुअली अंडमान व्हरूंक वय वय अंडमान आमी ते पीस पीस करून पॅक करून धाडचें हें खाली इमाज दवरचें एक पीस मात्र मागीर बायली सोबाय पुरो आमी थंय वचून थंय वचून करचें वय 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 तशें वय आनी ताका पेंटींग तें प्रजातान बारी सुबीत दिसता वय वय थंय वेल्लांकणी बीन ग्रोट्टो वय वय तशें तयार जातेत आसा मागीर तशेंच आमी एक पीस पीस करून म्हळ्यार तशें भायर अमेरिका हांगा पुरो धाडल्यात आमी अमेरिका ऑस्ट्रेलिया कॅनडा इंटरनॅशनली वय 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 वय
तशें करून धाडटा आमी. आतां कोणाय की घरान हे ग्रोट्टो करूंक आसा जाल्यार वय घरांनी ग्रोट्टो करूंक आसा जाल्यार गांवांत जाल्यार हांव वचून ते विजीट करून ते सायट पळोवन जागो पळोवन ते कशें जाय जे कशें तें परत तांचे कडेन डिस्कशन करून मागीर आमी तांकां 3 प्लानां दिवची तातूंत तांणी सिलेक्ट करून तांच्या बजेटी प्रकार आमी करचे. वय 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 भायर जाल्यार ते म्हाका फोटो धाडटात जाग्याची आनी तांचे पुरो डिटेल दितात ताका समजावन आमी करता. वय वय डिझायन मागीर तांणी खंयचे इमाज दवरतात त्या इमाजीक समजावन आमी इमाजीक ते ग्रोट्टोची डिझायन मॅच जायचे वय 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 तशें आसा. दिशिनी पळोवन या विक्षकानो ऑलमोस्ट फिनिशिंग जावनूच येयला हे नॅशनल गेट शिरताडी एका घरा व्हरूंक वय तांकां फेस्ताक रेडी जायचे म्हणलें देखून आतां वो मुरी माय आसत. वय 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 तशें ताचे उरले पीस पुरा तशें पुरो आसात ते ताचे वयर थंय वचून सेटींग करचें तें. वय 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 हांगासर ल्हान ता नोट पुरो सायजीसार डिफरंट ग्रोट्टे आसात सुबीत आसात. आतां हे ल्हान ग्रोट्टे कन्सिडर केल्यार कितलो टायम लागता तुमकां ग्रोट्टो करूंक? ताचे फिनिशींग म्हळ्यार एक दीस ताचें स्ट्रक्चर करतात ताचे उपरांत ताका फिनिशींग ते उपरांत ओट्टू करचें तांणी. वय एका ग्रोट्ट्याक पर्टिक्युलर इतल्यान ते म्हणून ना ओट्टू करून आसतात. वय वय सायजा वयर वय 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 एक दीस 2 दीस 3 दीस 4 दीस तशें बरें येतात त्या डिझायन आनी हातूंत फिनिशींग जावना पुरा आनी ताका सकयल थोडे डिझायन गार्डन तें पळय येता. वय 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 तशें येता. हें खाली आतां वयले पीस मात्र आनी हाका फिनिशींग करूंक आसा पेंटींग पॉलिशींग जावंक. तुमी आतां 2000 वयर ग्रोट्टे बांदल्यात खंयचो मनी ग्रोट्टो बांदतना वा बांदून जाल्या उपरांत खंय मनी तुमकां विशेश अनुभव जाल्लो आसा गे? विशेष अनुभव मस्त आसात म्हळ्यार कालेंक म्हळ्यार आमी बांदल्या उपरांत थोड्यान सडाव जावन बांदचें एक तांगूण घालून बांदतात नाजाल्यार समस्या जाल्यार बांदतात. समस्या म्हळ्यार नमुन्याचे समस्या आसतात तशें ते मागण्या गेल्ल्या वेळार गी नाजाल्यार खंय सांगिल्लें आसता नाजाल्यार तांकां अनुभव जावचें आसता तशें ते बांदतात. त्या वेळा आमी थंय बांदून ताचे उपरांत ते प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले ताचे उपरांत तांकां जाल्ले अनुभव आनी ते मस्त आसात. मस्त म्हळ्यार विशेश आमकां थोडे फांत्योवंक जायना पिडा गूण जाल्ले आसा कुटुंबांत समाधान म्हळ्यार कुटुंबाचे समस्ये सॉल्व जाल्ले आसात ताच्या उपरांत जाग्याचे समस्ये मागीर तांकां अशें केलें वायट केलें म्हणी एक हें आसा जाल्यार समस्या ते सॉल्व जाल्ले मस्त आसात. वय मस्त आसात. आमी ते थोडे रेकॉर्ड केल्ले आसात थोडे मागीर पूण आमी ते भायर हें करूं ना येदोळशाक तशें मस्त म्हळ्यार मस्त अनुभव आसात. सो एक तुमच्या काळजा लागुल्लो एक अनुभव शेअर करियेत गे. काळजा लागुल्लो अनुभव एक कडेन एक कॅन्सर हें आसलें कालें पेशंट आशिल्ली मस्त वर्सां तावन तिची पिडा गूण जाली म्हळ्यार तें एक्चुली जावचें कशें की म्हळ्यार आमी ग्रोट्टे बांदतना म्हळ्यार तांणी केले उद्देश दवरून सांगतात आमकां पूण बांदतना आमी त्या भक्तीपणान ते त्या हाचेर बांदता न्ही ते ग्रोट्टे हर एक ग्रोट्टे आमी बांदले ते मागण्याक प्रेरण दिजे ते म्हजो उद्देश तो त्या मागण्यार प्रेरण दिवन त्या प्रेरणान ते मागतात पळय हर एक इल्लेशें मागणें व्हडलें रजार म्हणाचें म्हणना पळोवन एक तकली बघून एक अर्गां दिल्यार पावता पळय तशें जावन तांणी गूण जावचें म्हळ्यार हांवें म्हणजे म्हज्या ग्रोट्टो बांदून गूण जाल्लो म्हण न्ही कोणी तशें करचें नाका पूण ते मागण्यांत प्रेरीत जावन मागतात न्ही तशें तांणी बरेंपण जाल्लें आसा. एकली एक सादारण एक 6 वर्सां तावन न्हिदिल्ले कडेन डिस्काचे आनी प्रॉब्लेम जावन तशें तिणें दुसऱ्या कारणाक 2 पुटी बांदुल्लो खंय ग्रोट्टो ताचे उपरांत लास्ट म्हजे नंबर मेळ्ळे हांव म्हजे कारणां बांदयलो तो दुसरो ग्रोट्टोय बांदून काण बांदयलो तशें मस्त आसात तले दुसऱ्या कारणां बांदिल्ले ग्रोट्टे फोडून काण बांदयल्ले वय पाटी बांदिल्ले आसात एक मडन तेर एक आसा मस्त बांदल्यात तले पूण तें बांदल्या उपरांत तांणी कालें आशेलां कालें हें केलां पळय तें तांकां मेळ्ळां. वय मस्त म्हळ्यार मस्त बरेंपण जालां. वय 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 ते मस्त खुशी जाता. थोडी फोन करून सांगतात थोडी मेळटाना सांगतात आनी थोडी गेल्ल्या कडेन आनी परत येवन हो आमचो ग्रोट्टो बांदुल्लो तुवें आमकां अशें बरेंपण जालें मस्त बरें जालें तशें म्हळ्यार मोगान गेल्ल्या कडेन सगळें वय आनी खुशी जावची म्हळ्यार गेल्ले हांव खंय गेल्यार खंयच्या गांवाक गेल्यार थंय म्हाका एक वळखुचें कोणी म्हणी एक आसतात. वय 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 तें बारी खुशी जाता. वय वय आनी बिदरांत आमी हांगा खंय बिहारांत एका
कडे बांदलो ग्रोट्टो बिस्पाच्या ते बिस्पाचे घर फिरगजांनी प्रकताली ते बांदलो तांचे मस्तू समस्ये लिगल समस्या आनी पर मस्तू निवारले ते ग्रोट्ट्या जाल्या उपरांत ग्रोट्टो जाल्या उपरांत म्हळ्यार ग्रोट्टो बांदल्या उपरांत ते मुखार तेर्सांनी सुरू केल्लो तांणी तें तांणी पाद्र्यापान म्हाका एका म्हयन्या उपरांत फोन करून सांगिल्लें तांच्या ते बांदयल्ल्या पाद्र्यापान इवन बिस्पांनी म्हाका फोन केलें मस्तू म्हळ्यार मस्तू मिराकल्स जाल्यार तुमकां मस्तू देव बरें करूं बऱ्यान बांदलें तशें अशें मागीर एक मैसूर डायसिसीन एक बांदलो थंय आमी एक 5 वर्सां तावन इगर्जेचें काम आनी पुरो रावल्लें आसलें तें म्हाका पाद्र्यापान सांगिल्लें अशें अशें समस्या जालें मागीर आमी वचून बांदलो तांणी मागीर नोवेनां सुरू केलीं तेर्स सुरू केलो तो 5 म्हयन्यांनी रावल्लें तें काम 5 वर्सांनी रावल्लें काम 5 म्हयन्यांनी करेक्ट 5 म्हयन्यांनी फिनीश जालां फिनीश जावन तांणी हें केल्लें इनॉग्रेशन केलें वय तें पुरो अजापूत मस्त मस्त अजापां तें आमी कालें कोत्ता की आमकां तें सडाव जावन काम जाता म्हळ्यार आमकां सडाव जावन आमची क्रिस्तांवची हें म्हळ्यार आमकां मेळ्ळ्या उपरांत आमकां तें उडास ना जाल्यार आमी त्या विशयान चिंतूंक वचना तें आमच्याच तांतू जालें चिंतन पूण आमी डिपली तें कशें जालें तें आमी चिंतूंक गेल्यार मात्र आमकां ताचें दैवीक पावराचें कितलें म्हळ्यार दैवीक सकत कितली आसा कळटा आनी आमी तें समजून ताका अर्गां दिल्यार मात्र आमकां तें मुखार शाश्वत तरान प्रतिफळ मेळटा वय वय सडाव जावन आमी बांदचें आनी सोडून सोडचें म्हळ्यार मेळ्ळें आनी त्या विशयान मागीर हें पडना थोडे कडेन म्हळ्यार सोडून सोडटात तशें पुरा पूण आमी कितलें मान हें दिता पळय एक्चुअली आमी ग्रोट्टो बांदून ग्रोट्ट्याक मान ग्रोट्ट्यान जाले इमाजीक हें करचें न्ही तें थोड्यांनी सवाल केल्ले आसा आमी गेल्ल्या कडेन कालें म्हळ्यार आमी तें ग्रोट्टे बांदता इमाज्यो दवरता तें बोंब्या पुजा केल्ल्या बरी जायना गी तशें अशें म्हळ्यार सवाल आसता एक्चुअली हांवें म्हणचें आतां आमी आमचे मालगड्यांचे आनी फोटो इमाज्यो आनी दवरता फोटो दवरता ते तांचे फ्रेम दवरता तेदळ आमी आमच्या भुरग्यांक सांदाळे तो आब तो अशें तशें ती एक म्हळ्यार मोरी माय अशी तशें आतां आमी ग्रोट्टो पळोवन ग्रोट्ट्यांत मागचें न्ही आमी मोरये कडेन मागचें इमाज पळोवन इमाजी कडेन मागचें न्ही वय हांवें हरये कडेन बांदतना हरये कडेन हांव सांगता हें आमी बांदचें खाली आमकां एक ग्रोट्टो आमकां मागण्याक प्रेरीत करूंक मात्र मागीर मागतना आमी मोतींत एक इमाज वय मोरयेचें नांव काडून तशें मागचें तशें तुमकां तें हें जाता म्हणून वय वय बेंजार करून तें एक पवित्र म्हणल्यार बरें आमी हें करचें वय वय तशें वय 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 आतां वय तुमी एक 30 वर्सां पयले कान गेल्लो तो निर्धार वय आतां कितें बगता इतले तुमी 2000 वयर ग्रोट्टे केल्यात तो निर्धार सोमा आसा म्हणून बघता की तुमकां खंडीत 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 इतली खुशी जाता की तेन्ना हांवें तुमकां सांगलें न्ही एके कडेन गेल्ले फीडबॅक आयकतना इतलें बरें जालें तितलें बरें जालें म्हळ्यार थोडे मस्त मस्त व्हडली अजापां जाल्यां तें पुरो आयकतना मस्त खुशी जाता वय वय हो जालें न्ही म्हज्या मुखांतर एक म्हजे तावन न्ही म्हज्या मुखांतर एक देवान अशें केलें न्ही इतल्यान चेंजीस जाली न्ही वय मस्त जण बदलातात मनां बदलातात फेमस जाले ते इमाज्यो तशें थंय हांव ते इमाज्यो क्रेनार आमी ते सेट करता आसतना थंय एकलो जैनांचो बोटांचो कोण एकलो माथारो प्रायवंत एकलो आयलो येवन एक्चुअली हांव पयस आमी खंय गेल्ल्या कडेन कोणा कडेन उलोवंक वचना ते मागीर समस्या जाता म्हणून वय आमचें काम जालें तशें पूण हांगासर तो प्रायवंत पाद्र्यापा लागीं उलोवन आसलो हांव पळोवन आसलो सिदा पाद्र्यापा लागीं गेलो आनी पाद्र्यापान ताका म्हजे लागीं धाडलें आनी तो येवन म्हणलो नमस्कार करून तो म्हणलो तुवें एक इतलें बरें काम केलें गी म्हाका कालें म्हणचेंत म्हूण कळना तितली खुशी जाली म्हाका हांवें सांगलें वय तूं खंयचो घेवन विचारलें म्हळ्यार अशें म्हणलो हांव एक्चुअली क्रिस्तांव न्ही हांव हिंदवांचो 30 वर्सां हांव ह्या इगर्जेक येता हांव आनी तो जेजू तितलें मात्र हांव पाद्र्यापा लागीं जावन दी कोणा लागीं आज मसोर उलोवंक वचना पूण आज फस्ट टायम हांवें पाद्र्यापा लागीं उलयलो आनी तुजे लागीं उलयलो म्हाका तितली खुशी जाली तुमच्यो इमाज्यो पळयतना आनी तुवें भितर आमी थंय भितर आल्तारी केल्या तें पुरो तुवें तें केल्लें म्हाका आयकलें मस्त खुशी जाली आतां मागूंक मस्त खुशी जाता तशें अशें पुरो म्हणलो तें म्हाका बारी खुशी जाली मागीर आनी एक मडिकेरी आमी आल्तारी इगर्जेच्यो सँक्च्युरी मस्त केल्यात तातूंत सगळें मस्त सगळ्यांनी बारी हें केलां पूण तातूंत हांगा आमचे मडिकेरी केल्ल्यात तातूंत म्हाका एक विशेश हें जालें म्हळ्यार इनॉग्रेशन जावन बिस्पू थंय एक इल्लो वेळ रावलो रावन मागीर मुखार तुमी आतां 2000 वयर ग्रोट्टे केल्यात तुमकां रेकॉग्निशन मेळ्ळां गे खंय मनी मान सन्मान मस्त मेळ्ळ्यात एक सादारण एक
2000 एक 700 वयर मेळ्ळ्यात गे म्हणून वय ते भितर हांगा थंय सगळ्यांनी आसा ते तुमी पळोवंक पुरो हे मेडल्स ते कालेंपर आसात मागीर शॉलां भितर कांय इतली आट्टी आसात मस्त दिले आतां आमी अशें पुरा वय युवाक पांगडूंक जातात न्ही मस्त मेळ्ळ्यात वय सादारण वय 700 वयरच जाल्यात सन्मान वय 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 या एक्चुअली इन्स्पिरेशन कालांक म्हळ्यार आमी घर बांदिल्लें आमींत बांदिल्लें आमचे कामाक इल्ले इल्ले बांदताले ताजे उपरांत पुरो बांदून जालें सगळ्यां मरे सगळ्यांनी कालें सगळ्यांनी कालें म्हळ्यार लास्ट आमकां जाय जें म्हण आसता आल्तार जाय जे ग्रोट्टो जाय जे म्हण मागीर हें येवचें मात्र तें स्टार्ट करचें लास्ट तें हें तशें आमचें पुरो घर पुरो रेडी जालें आल्तार जाय जे डिजायनांनी पुरो केल्लें ते करूंक पुरसोतूच मेळोना ताच्या उपरांत लास्ट 2-3 दिसां पयलीं आल्तार कशी करची म्हणून ताळे कामी बिजी आहलें बायलीं कामां आमी करून दिजेत पळय मागीर घरांत वकल आमी सडन दवरलें ताच्या उपरांत कालेंगचें म्हणलें हांवें एक रप्प जाली एक आयडिया आयली म्हाका आतां सगळ्यांनी एंत कॉपी करतात पूण वय तशें येवन हांवें आमच्या कामागारांकडल्यान एकाच दिसान केल्ली आल्तार वय वय सडन इनॉग्रेशनाच्या आदल्या दिसा केल्ली आनी पूण आयल्या सगळ्यांक बारी खुशी जाली वय तशें मस्त जाणांनी फोटो काडून व्हरून आतां इल्लें मस्त मॉडिफाय करून तें वय वय आतां मस्त आल्तारी केल्या तोली आमी दुसरें मस्त घरान आमी पळयता एक्वेरियम पुरा भितर दवरतात तुमचे एक्वेरियम मोरयेच्या ग्रोट्ट्या कडेन आसा ते एक्चुअली काले मनी काणी आसा गे ना खाणी म्हणून ना ते म्हळ्यार आमी फस्ट सांत आंतोन आश्रांत एक तशें कॉन्सेप्ट केल्लें म्हळ्यार सांत आंतोनीन मासलेंक शर्मावन दिवचो त्या विशयांत वय मागीर तेंत कंटिन्यू केलें म्हळ्यार वॉटरफॉल्स गेलात वॉटरफॉल्स तें उदक थंय तावन रिसायकल जावन आसता तशें ते मास्टली पळोवंक सोबीत दिसतात न्ही इल्लें तशें इल्लें येतले वयतले बरें इल्लें अट्रॅक्ट करूंक म्हणून तशें मसल्यो गेल्ल्यो वय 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 आतां ग्रोट्टो बांदून कितलीं वर्सां जालीं हें आमी एक्चुअली आमच्या कोरोनाच्या टायमार आमच्या कामाचे पुरांग जाताले काम नातलें भायर वचोंक नातलें न्ही त्या वेळार आमी सगळ्यांनी विचारचें सगळ्यांनी ग्रोट्टो बांदतात तुमगेर ग्रोट्टो ना गे आमकां एक्चुअली ते म्हणटात न्ही आचार्याच्या घरा बसूंक म्हणयना तशें आमकां ग्रोट्टो बांदूंक पुरसोतूच मेळोना तशें तो एक करेक्ट टायम मेळ्ळो फ्री आसली त्या तशें आमी एक ग्रोट्टो बांदून सोडलो मोगाळ वीक्षकांनो कसो जालो आयज सांगतो तुमकां वॉल्टर पिंटोची काणी आयकून कशें बगलें आनी केल्ले ग्रोट्टेक मनी तुमी पळयल्यात जाल्यार कमेंट सेक्शनार तिळसूंक विसरा नाकात आयचे व्हिडिओ लायक करा शेअर करा आनी सुखान आसतना कार्मेल किरणाक सबस्क्रायब करा परत मेळया नव्या व्हिडिओ संगीत वळमसर पळयत रावा कार्मेल किरण मिडिया